जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जेजूक पळय आनी गावया, जिविताचो उंडो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. आनी व्हडल्या दोळ्यान, जिविताचो उंडो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुम्ही दयकन, तुम्ही सगळी सिंग करा, सगळी तुम्ही मास सिंग करा, व्हडल्यान सिंग करा. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. हर एक उतर तुमच्या काळजान तोंड म्हणा, जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. सगळीं तुमी गायन करा. जिविताचो उंडो तूं मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेतांव. तुजो सांगात आशेतांव, तुजी कृपा लालेतांव. तुजो सांगात आशेतांव, तुजी कृपा लालेतांव. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी यात्रेकता. तुमचे हात उबारून आराधन. आराधन, आराधन, स्वादे सक्रामेता. आराधन, आराधन, स्वादे सक्रामेता. सगळे समर्पण दिवन गावया. भक्ती मना आराधन, स्वादे सक्रामेता. आराधन. आराधन, आराधन, स्वादे सक्रामेता. आराधन. आराधन, आराधन, स्वादे सक्रामेता. आराधन, आराधन, Glorify you, Jesus. I adore you, Jesus. I praise you, Jesus. I glorify you, Jesus. I surrender myself to you, Jesus. I surrender myself to Jesus. And every person here, Jesus. हर एक मनीस हांगासर आसा ती, हर एक व्यक्ती आसा ती, ल्हान व्हडा पर्यंत आसुया, तुज्या काकुळटेक आमी सरेंडर जाता जेसू. हर एक मनशाक, हर एक आत्म्याक जेसू, तुज्या पांया तळे समर्पण दिता जेसू. हर एक मनशाक हांगासर आसच्या तुज्या पवित्र नांवाक आमी पार दिता जेसू. तुज्या पवित्र नांवान जेसू, हांगासर आसच्या हर एक तुज्या मोगाच्या सांगात घे. तुज्या थंय तांकां हर एकल्याक येवच्याक तांचे काळीज उक्तें कर, तांचें मन उक्तें कर. सर्व जेजरली मनशां, सर्व रितीन दुस्वाट जाल्ली मनशां, सर्व रितीन तांच्या जिवितांत कितें उणेपण आसा, खंय अस्पत्काय आसा, खंयसर रेबेलियन स्पिरीट आसा, खंयसर नासोसनिकेचो स्पिरीट आसा, ह्या घडये जेजू, तुज्या पवित्र नांवान जेजू, तुज्या भोव पवित्रदार नांवान जेजू, in your mighty name, Jesus, in your mighty name, Jesus, in your mighty name, Jesus, release your power, release your power in your mighty name, Jesus. Touch each and every soul, touch each and every soul. Let every heart be converted to Jesus. Jesus. Let every heart come to you. Let every heart come to you. Let every heart come to you. Let every heart be opened. Let every mind be opened. Let every heart be opened. हर एक काळी सुकते जावं, हर एक काळी सुकते जावं, हर एक काळी सुकते जावं, हर एक मौन दारुण काळी सुकते जावं. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sacramento. जेजू पळया ह्या वेळार सतमंतान देवाक, सर्वदरा बापाक, सर्गा आनी प्रथमेच्या रसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या सुन्याक जो पवित्र आत्म्यावरीं करबेस समवलो, अहंकार मर्येतान जल्मलो, पोन्स पिलात आनी कसले ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका आनी घेपलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सर पददार देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुसीब करूंक येतलो. सदमंता पवित्र आत्म्या कदोली पयसबे भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचें जिवन पळोवन सस्नाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन बरयलें, सेमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरयलें, सेमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरयलें, सेमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. त्या वेळार नियाळी आमी जेजूचे 5 घाय, ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या म्हणटा देवाचें उतर. ताच्या कुडींतले हर एक गाय आमच्या पासत ताणें सोंसले आनी त्या गाया वरवीं आमकां जिवीत मेळ्ळां. ह्या संवसारांत मात न्ही सासणाचें जिवीत आनी तें कोणूच काडून व्हरूंक शकना, पूण जायते आत्मे आज पलगात्रेंत आसात. पाद्रे पियो सांगतालो, हर एक पोट हें येवकरीस्त भेटयत आसतना हांव पळयतां जायते आत्मे पलगतींत आसलेले सुटका जोण सोम्याच्या वेंगेंत ते पावले. तर येवक्रिस्त न्ही केवल तुजे पासत म्हजे पासत पलगतींत आसल्या त्या आत्म्या पासत सयत येवक्रिस्ताची सकत, ताची काकुळट आनी महिमा थंयसर पावता. ह्या घडये तुमच्या कुटुंबांत हांव सरून गेल्ल्या पासत मागा तांकां आमच्या आवय बापूय, भाव भयणी, कुटुंबांतली आमच्या मोगाची कोणी जर आमच्या कुटुंबांत हांव तरण्या प्राय सरलें आसा जाल्यार मागा तांच्या पासत. सुसायड करणं, जीवघात करणं वा हेर खंयच्याय विशेष पिडे निमती मरण पावल्ली मागीर प्रत्येक जावन कोणूच मागोवंक नातल्या सर्व आत्म्या पासत आयचे दिसा सोमयाची काकुळट आनी ताचो मोग तांकां मेळचे पासत ताच्या पवित्र नांवान आमी सगळीं सांगाता मेळोवन ह्या घडये सर्व पलकदरींतल्या आत्म्यांक समर्पण दिवन सांगाता मागया जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाबा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाबा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाबा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाबा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाबा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता मारा काकूत आमची कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता मारा काकूत आमची कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता मारा काकूत आमची कर. सर्गींच्या बापा, ह्या दिसाचे अकरेक हांव पावलां. उपकारी काळजान तुज्या मुखार रावतां. आयच्या दिसा तुवें केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिता. मेळिल्लो सर्व संतोश, जाल्ले अनभोग, भेटिल्लीं मनशां आनी सर्व वायट संदर्भ तुका समर्पण दिता. बोगोस म्हाका सोमया आयच्या दिसा तुज्या मोगांत रावोंक विसरल्ले खातीर, नाका जाल्लीं उतरां म्हज्या तोंडांतल्यान आयिल्ले खातीर, बरे करचे संदर्भ सुकयिल्ले खातीर, तुज्या हाजीरपणांत रावोंक सुकल्ले खातीर. तुज्या काकुळतेन म्हाका धुवन नितळ कर आनी म्हजें काळीज तुजे शांतीन बर. सर्व म्हजी फाल्यांची खंत, भे आनी निरासपण तुजे मुखार दवरता. म्हाका व्हांवूंक जायनातलें सर्व वजें तुजेर सोडता. हे राती तुज्या आंजा मुखांत म्हाका पारोत कर. पवित्र आत्म्या, म्हज्या मतीचेर तुजे शांतीचो स्वास सोड. उसंबळे चिंतना म्हजी थांबय. गुण कर दिसनातले घाय. निदोन उठतना जिवीत म्हजें नवें कर. ह्या म्हज्या घरांत तुज्या हाजीरपणान शांती आनी विशेव आमकां मेळो आनी तुज्या आंज बडव्या मुखांत घरा भोंवतणी रक्षण आमकां दी. म्हज्या कुटुंबाची, इश्टांची, सर्व पिडेस्तांची, एकसुऱ्यांची, दुखेस्तांची आनी आयच्या राती मरण पावतेल्यांची काकूळत कर. आयची रात म्हजी निमाणी जायत तर म्हजो आत्मो तुज्या गोपांत स्विकार कर. जर नवी सकाळ पळोवचें भाग दिताय तर जिव्या भावार्थान, नव्या बरवशान आनी तुजी सेवा करतल्या काळजान उठोवंक फावो कर. तुज्या हाती म्हजो आत्मो समर्पिता. म्हज्या सोमया, म्हजी काकूळत कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. येद्या व्हडा सक्रामेंता साश्टांग नमन करुया. पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आधार्या. सोलवून वेच्या अस्कत विश्व बावाळताचें बोळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थाळ्या हर्षिता. तुका दोगाच्या स्पिरिता समसमी नावाळता. आमेन. सर्गींतावन उडो तांकां दिलोय. सुवातून तूं आसलो. प्रार्थया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो वडा सोवे आमकां सोडलाय. तुजे सरवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.